बेमोसम पावसाक लागून राज्यात पडझड चालूच आसा। मडगाव गांधी मार्केट लागसर आशिल्ल्या पोरने बँक ऑफ बडोदा इमारतीच्या स्लॅबाचो एक भाग कोसळ्ळो। 3 गाड्यांचे लुकसाण जाले। बरे म्हण बरे कोणाक काय जाले ना। याच इमारतीतलो स्लॅब कोसळपाची ही दुसरी खेप आशिल्ल्यान वाठारात गंभीर हुस्को निर्माण जाला। मडगांव बाजारात पीपल कटा आसा ताच्या ऑपोजीट जी बिल्डींग आसा ती बरीच पोरणी आनी तांकां अशें आयकपा येयलां की सगळे म्हणजे इल्लीगल म्हणजे ती मोडची बिडची म्हणून सगळी नोटीस बिटीस काडिल्ली आसा आनी सांगपाचें म्हळ्यार ती आज तिजे एक वयलो जो पळय एक हें आसा पॅसेज आसा ती सगळी मोडून सकयल पडल्या आनी 2-3 मोठ्यो गाडयो डॅमेज जाल्या आनी बरें जालें की ते मातशे दनपाराचो टायमार जाले आनी ते लोक सकयल जे पळय फ्रूट बीट विकपाक बसतात आनी जायते लोक आसतात अशे भायले लोक आसतात ते वाचले नाजाल्यार तेंचे आयज 5-6 जाण तर ते वतले आशिल्ले ते सकाळ फुडें बी जाल्ले जाल्यार आनी सांगपाक इतलें सोदता की मडगांवान अशे आनी कितले बिल्डिंगे आसा जांचेर प्रशासनाचें लक्ष ना ऑलरेडी तांकां मोड बी म्हणून कलेक्टरान नोटीस काडल्यार पासून त्यो मोडपाचें तांकां कोणाक आसपत ना म्युन्सिपाल्टीन जावं कलेक्टरान ज्या दखल घेवन हे बाकीचे बिल्डिंगे जे पळय सामक्यो आतां देंवपाच्यो उरल्या त्यो मातश्यो क्लियर करच्यो। आज इन्सिडंट अनेकदा जाला नियर न्यू मार्केट जो बिल्डिंगाचो एक बॅल्कनी कॉरिडॉर आशिल्लो कॉन्क्रिटाचो तो कोलॅप्स जावन 3 व्हेकल्स डॅमेज जाल्ले आसा। तातूंत एक सांगपा म्हळ्यार एक ड्रायव्हर आशिल्लो तो व्हेरी मिस्टिरियसली एस्केप जालो कसलो हानींतल्यान आनी हे सिमिलर इन्सिडंट घडिल्लो मागीर आज जाता 28 ऑक्टोबर 2022 ह्या दिसा घडिल्लो आनी त्या टायमार फक्त कॉर्डनिंग केलें म्युन्सिपाल्टीन नोटीस इश्यू केल्ली ते बिल्डिंगा ओनराक की ताजें हें करचें म्हण स्टेबिलिटी हें करचें म्हण सारकें हें करचें म्हण पूण तेज उपरांत कांयच जावना आनी 5 दिसां भितर ते बॅरिकेडींग जें आशिल्लें तें काडलें लोक आज तशें नॉर्मल जाले। आज जेन्ना इन्सिडंट जालो परतून आमचो मडगांवचो आमदार थंय वयता आनी सांगता की आमी कितें करया प्रायवेट बिल्डींग आतां सांगपा म्हळ्यार प्रायवेट बिल्डींग अनसेफ आसा जाल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कांयच हें ना म्हणटा सांगपाक सोदता तो हाज्या पयलीं कितलेशे बिल्डिंगाक हें जाल्लें आसा डेमोलिशन ऑर्डर दिल्ली आसा आनी फायनली ते डेमोलिश जाल्लेय बी आसा पूण डेमोलिशन ऑर्डर आनी डेमोलिश केन्ना जाता आमी नोट केलें ते पर्यंत जे टायमार एक बिल्डराचो इंट्रस्ट येता त्या प्रोजेक्टांक फॉर रिडेवलपमेंट तेन्नाच आमचे ऑथॉरिटीज आनी सगळे सामके हायफाय हें जाता आनी ते डेमोलिशना वयता आनी फायनली डेमोलिशूय जाता आनी रिडेवलपमेंटूय स्टार्ट जाता विथ एडिशनल एफियर पूण ज्या बिल्डिंगाक कोण आवय बापूय ना आनी कोणाचो बिल्डराचो इंट्रस्ट ना तेन्ना त्यो असोच लांबतात आनी पब्लिकाक रिस्कान घालतात। ते तो अकस्मात न्हू ते देंवला स्लो देंवला ते हांव तेन्ना तेका हें करतना पळय हांवें मागीर म्हणलें तेका पडटा म्हणलें पडोन ते आवाज येयला गाडयांचेर पडना तेन्ना आवाज येयला तेजे पयलीं आवाज बी कांय ना तेजो स्लो पडला ते कितले जाले सारखे एका लोक नाशिल्ले लोक कोण ना फक्त गाडी आसा हमाली कोण ना फक्त गाडयोच ते 3 गाडयो येतली कडशी रावतात हे लोक सकल बी सकल पण रावना फक्त हमाली रावतात हय आनी कोण रावना हमालीच रावतात। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।